ताजे पयलीं जेन्ना आमकां अभिषेक कळ्ळो ह्या कोड्यार गांवांत एक निसर्गरम्य अशा ज्या निसर्गाचो वरदस्त लाभलेल्या अशा गांवांत हांगा एक IITचो प्रोजेक्ट येता हे जेन्ना आयकलें आनी आमचे काही भावाच्यो कोडारच्या भावाच्यो जेन्ना आमी मुलाखती आयकल्यो तेन्ना आमकांय दिसलें की आमच्या संघटनेक दिसलें की ह्या गांवांक भेट दिवपाक जाय। हा स्वता शेतकरी कुटुंबातलो आसा आणि गोयची एक नामवंत मोठ्या आदर्श कृषी सहकारी संस्थेची शेतकऱ्यां खातीर आसा। ही संस्था गेल्ली 33 वर्सां आमी चलयतात आणि तेन्ना शेतकऱ्यांची सुखदुःख आमकां खूब अशी खबर आसात आणि दिसलें आमकां संघटने कडेन आमी बसले तेन्ना आमचे कडेन तेन्ना पत्रव्यवहार केलो की आमकां तुमचो सपोर्ट जाय। काल आमची ही संघटना जाले नंतर म्हाका दिसता पयले कामाचें जेन्ना आमी निवेदन आज आयकलें कोडाच्या भावां कडच्यान सगळ्यां कडल्यान जेन्ना जी वस्तुस्थिती आयकली आणि ह्या वेळार हांगा हो प्रोजेक्ट येता खरें म्हणल्यार हांव एक शिक्षण प्रेमी आसा, गोंयचो आदलो शिक्षण मंत्री आसा। ह्या नात्यान IIT प्रोजेक्ट गोंयांत जावपाक जाय हेतून दुमत ना। म्हजें प्रामाणीक मत आसा की आमच्या भुरग्यांक ही संदी आसपाक जाय, पण जे जाग्याचें लोकेशन ते डिसायड करता आसतना सारासर विचार करून की निसर्गाचो संपन्न गांव आसा, बाकीचें कितें आसा जे सगळो एक फिजिकल रिपोर्ट हो जावप गरजेचें आसा। सरकारान कदाचित घेतलो आसपाक शकता। म्हजे म्हायती प्रमाणे जे समजा सजेशन जे कितें आसली ती कालची मुदत तेंची सोंपले कडेन आसा आणि ह्या भावांनी सगळे आजूबाजूचे म्हणजे साधारण 1,500 इतली लोकवस्ती असलो गांव आसा आणि प्रामुख्यान आमचे ट्रायबल भाव आसा जेंचे कडेन ही शेती व्यवसाय आसा। हेजे शिवाय पलीकडे तेंचा आनी दुसरे कांय व्यवसाय ना। तुम्ही पळयले आजूबाजू सगळ्यांनी पळयलें आणि सगळ्या आमच्या मिडिया प्रेस रिपोर्टाचें सुद्दां अभिनंदन करतात। तुम्ही हो विषय खूब हायलायट केल्लो आसा। आज हांगा आयले नंतर सुद्दां प्रत्यक्ष पाहणी केली, प्रत्यक्ष त्यांचे सुखदुःख आमी आयकले कडेन आसा आणि जर हो प्रोजेक्ट हांगा जालो जाल्यार आमकां खूब अशे फुडें येणाऱ्या काळात हे प्रसंग सोदचे पडटले जेणे करून ताणें ऑलरेडी हेजे पयलीं कोडार फार्म जाले, एग्रीकल्चर फार्म जाले, थंय तांकां प्रॉब्लेम्स फेस करचे पडले। ओपा सारक्या ज्या बाकीच्या लोकांक उदकाचो प्रोजेक्ट जाता त्या खातीर सुद्दां तांचे प्रॉब्लेम जाल्ले आसा आणि एकूण तेंचे कडेन जे साधन म्हायती मेळ्ळे नंतर जवळ जवळ की बरीच मोर दॅन 50% आज डायरेक्ट कल्टिवेशन तेंचे कडेन आसा ज्यांचो उदरनिर्वाह ह्या सगळ्या समाजाचो ह्या शेतकऱ्यांचो ह्या जमनीचेर आसा। म्हजी प्रामाणीक माननीय मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांकां रिक्वेस्ट आसा आमी तेजी भेट घेतली। आमची संघटना जी आसा आमचे अध्यक्ष ह्या बाबतीत सुद्दां खुलासो करतले। आमी म्हटलां तुमचे बरोबर आमी आसतले, तुमी एकठांय रावात, युनायटेड रावात। आमचे पर्यंत जे कितें सहकार्य जाय ते आमी निश्चितच करतले। पण गोंयचे माननीय मुख्यमंत्री ह्या भागाचे आमदार आमचे बरे मित्र श्री सुभाष शिरोडकर हांकां सुद्दां आमची रिक्वेस्ट आसा की तुमी प्रत्यक्ष ह्या जाग्याची पळोवणी करची। तुमकां दिसता ही जागा फिजिबल आसा, हांगा कांयच ना, कल्टिवेशन ना, ह्या लोकांक कांय नुकसान जावच ना, हेजे प्रत्यक्ष येवन पळोवचे आणि हो जर समजा प्रोजेक्ट जर ह्या आमच्या शेतकरी भावांक ह्या ट्रायबल लोकांचे आदिवासी भावांक जर नाका, आमचे नरेंद्र बाब मोदी जे आसा पंतप्रधान देशाचे म्हणटात आपण आपले सरकार जे आसा अंत्योदय तत्वाचेर चलता जाल्यार हो आदिवासी समाजाक सुद्दां आपूण न्याय दिवपी अशें आपल्याले सरकार आसा। म्हाका दिसता हांगा जर असो जर ह्या प्रोजेक्टान जर हेंचेर जर अन्याय जाता तो अन्याय पयस जावपा खातीर सुद्दां जाता तितली ताबडतोब कारवाय करी आणि हांकां न्याय मेळचो। फाटल्या दिसान जे आमी पेपराचे स्टेटमेंट पळयले आणि आमचे एका भावान एका मिडियाच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या गोंयच्या आदिवासी समाजाक खास करून उलो मारलेलो की आमचे कोडार गांव IIT प्रोजेक्ट येता तेन्ना आमकां IIT प्रोजेक्ट नाका, तेन्ना आमी संपूर्ण आदिवासी समाजाचो संघटनेचो एक आदार जाय, आमकां तेंको जाय। म्हणूनच ह्या कोडार ह्या वाठाराच्या लोकांनी ह्या संघटनेक निवेदन दिल्लें आसा आणि तितूंतल्यान जेन्ना संपूर्ण त्या निवेदना संदर्भात जेन्ना आमच्या कमिटीन ठरयलें की बाबा ही IIT जी आसा ती बाबा खंय येता, कशी येता, तिजो बाबा इफेक्ट कितें आसा, जेन्ना आमी वचून तो पळयतले आनी फाटल्या तेंपाक जेन्ना हांव हांगा येयल्लो आनी आमचे पेवचे मतदारसंघातले आमदार गोविंद गावडे हे आमचे वोटाचे कन्व्हिनर आसा तेन्ना आमी सगळी टीम अशी येवन पळयलेलें। तेन्ना हांवूय जेन्ना वयर गेल्लो तेन्ना ती जागा जी आसा ती खरी सुपीक आसा, लागवडी जी आसा आनी थंय मोळे
तवशीं चिबडां भेंडे वेगळे जे आमचे भाजीपाला जो आसा ते लायतात आनी एकंदरीत जी जमीन जी आसा ती सगळी आमच्या ट्रायबल लोक जे आसात ट्रायबल जे आमची कुटुंब जी आसा आदिवासी त्यांचे कडेन आसा आनी त्यांची मालकी हक्काचे पेपरूय आसा तितूंतल्यान त्या उत्पन्ना वयल्यान ते आपले घराचो उदरनिर्वाह करता आपले पोटापाण्याची वेवस्था करता आणि कितल्योश्यो पिळग्यो त्या गांवांत जन्मान येयल्यो तेंच्यो वयल्यान भुरग्यांक शिकयले पोटापाण्याची वेवस्थाय केली शिक्षणय दिलें हे सगळे जे निसर्गान दिल्ली देणगी जी आसा सैम जी आसा सैमाचे आमी पुजारी आसा अशें हितूंतल्यान तेंच्यांनी आपले सगळे उदरनिर्वाहाचो झोरो जो आसा तो सगळी चालू दवरलो तेन्ना वयल्यान तेन्ना पळयलें तेन्ना दिसता खरोखरच ही लागवडी जमीन आसा आनी तितून माडयो आसात काजू आसा वेगळे उत्पन्नाची साधन आसा आनी त्या साधना वयल्यानूच अशे लोक हांगा जगतात रावतात तेन्ना आमचें कर्तव्य आसा तेन्ना ह्या आदिवासी समाजाक आमी तेंको दिवप आदार दिवप आनी आदार अशा पद्दती आसात ज्या टायमार आमकां ह्या कोडावले आमचे समाजे बांधव जेन्ना उलो मारतले तेन्ना ही संघटना जी आसा सगळी संघटना तेंच्या फाटल्यान खंबीरपणान उबे रावतले आनी आमकां जें कितें आमचे हितूंतल्यान करपाक जाय ज्या पद्दती आमचे सहकार जाय पडटले ते सहकार दिवपा खातीर आमची फुल्ली संघटना आमी काम करपा खातीर तयार आसतले तेंच्या वांगडा त्याच बरोबर आमी हेवूय ठरयलां की ह्यो कोडाचो विशय जो आसा आयटीचो विशय जो आसा तो कसो हानिकारक आसा कसो घातक आसा आनी तितून आमची कल्टिवेट जमीन जी आसा ट्रायबलची ती कितली आसा आनी तितून बाबा लागवड कशी येता आनी ताचो बाबा तेचो इफेक्ट कसो जावंक शकतलो हे सगळी माहिती जी आसा संपूर्ण गोंयभर आमच्या 12 तालुके आसा 12 तालुक्यांनी तेंची कितें डिफिकल्टी आसा अडचणी आसा ती पावोवपाचो आमी प्रयत्न करता जेणे करून हांगा जो कसो बाबा अन्याय किंवा अत्याचार जाता आसतलो जावंक शकता आसतलो तो सुद्दां आमकां बाकीच्या समाज बांधव कडेन पावोवपाची गरज आसा जेणे करून केपें काणकोण सांगें तिसोडी बिचोली सत्तरी अशे वेगवेगळ्या तालुक्यांनी आमच्यो संघटना आसा त्या संघटने सुद्दां पावोवन आमी जे आमच्या समाज बांधवांक हांगा तेंको दिवपाक जाय त्या संदर्भान आमी ही फाल्यां आमी एक मिटींग दवरल्या आनी तोच बरो रामा काणकोण जो आसा आनी तेजेर जो एटॅक जाल्लो आसा त्या संदर्भात सुद्दां सखोल आमी हेचेर चवकशी जावची हेवूय आमच्या ह्या संघटने मार्फत आमची मागणी आसा हालीं आमची तर मागणी घातली आसा आयजूय आमी आमची मागणी करता आनी हांगा आमचो हायटींग प्रोजेक्ट जो आसा तो हांगा न आनी दुसरे खंय तरी व्हरचो अशा पद्दती आमची मागणी आसा आनी गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन आमचे शिष्टमंडळ बसून तेची चर्चा करतले उलयतले आनी सविस्तर जे आमी हांगा तेंची कितें म्हायती आयकल्या ती म्हायती आमी आमची सगळी मांडून बाबा हांगा तितलो आमचो प्रोजेक्ट नाका आनी खंय तरी व्हर हो जो प्रोजेक्ट जो आसा तो हांगा हानिकारक आसा घातक आसा अशे पद्दतीन आमी आमचो फुडले कमिटीचो आमचो रोड मॅप जो आसा प्लॅनिंग जो आसा आमी ठरयतले